संवसारीक पर्यटन दिसाचे पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकर हांणी गोंयकारांक तशेंच पर्यटकांक येवकार दिलो. आख्या संवसारांतले लोक गोंयांत येता आनी ह्या पर्यटकाची सुरक्षा पळोवपाची आमची जापसालदारकी आसा. कोरोना महामारीक लागून पर्यटन लॉसान चल्ला आनी सगळ्या SOPs पालन करून आमी पर्यटन वेवसाय सुरू करता आनी त्या खातीर सगळ्या पर्यटकांनी परत गोंयांत येवचे असो उलो मंत्री मनोहर आजगांवकर हाणें पर्यटकांक मारला. आज ट्युरिजम वर्ल्ड ट्युरिजम डे आनी वर्ल्ड ट्युरिजमाचे दिसाचे हांव सगळ्या ट्युरिस्टांक आनी गोंयकार हांकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमचे गोवा गोवा जो आसा आमचो हो सगळो ट्युरिजम डेस्टिनेशन आसा. लोक अख्ख्या वर्ल्डांतल्यान गोवा येता गोंय पळोवपाक. गोवा हें सुंदर, गोवा खरोखरच गोवाक एक नॅचरल ब्युटी आसा. जंय बिचीस, देवळां, चर्चीस, झरी अशे खुबशे जे स्पॉट आहात ते पळयनशे आसात आनी ही नॅचरल ब्युटी पळोवपाक लोक अख्ख्या वर्ल्डांतल्यान गोंयांत येता आनी तेजी मजा लुट्टा. ह्या दिसा सगळ्यांक आव्हान करता आनी अख्ख्या देशाक आनी वर्ल्डाक की परत गोंयांत येवचे आनी ही महामारी काबार जाता जाता तशी आनी गोंयचो आनंद आनी गोंयचो गोंयांत इन्जॉय करचे अशें हांव सगळ्यांक आव्हान करता. टुडे इज वर्ल्ड ट्युरिझम डे अँड अक्रॉस द ग्लोब द एंटायर ट्युरिझम इंडस्ट्री हॅज बीन हिट बाय द कोविड पॅन्डेमिक. बट नाव इट इज क्लिअर दॅट वी ऑल नीड टू लर्न टू लिव्ह विथ करोना अँड प्लॅन ऑल आर इकॉनॉमिक ऍक्टिव्हिटी अकॉर्डिंगली. And therefore it is time that tourism and all related activities need to be revived, keeping in mind all the norms that require us to be safe from COVID. And I think for Goa it is especially important because Goa's economy depends on tourism, Goa's livelihoods depend on tourism. It is now extremely important that the government starts taking steps, starts taking measures to ensure that there is a revival of the tourism industry. Goa hai ek mukhel paryatan sthal. मात कोरोना महामारीक लागून गोंयचें पर्यटन बंद आशिल्ल्यान आतां ल्हव ल्हव करून पर्यटक गोंया वाटेन येवपाक लागल्या अशें ट्रॅव्हल अँड ट्युरिझम असोसिएशनाचे अध्यक्ष निलेश शाह हाणें सांगले. सिमिलरली इन डेज टू कम वी हॅव लॉट ऑफ माईस इव्हेंट्स विथ द प्रोटोकॉल SOPs हॅपनिंग फॉर 100 पीपल एज पर द MHA गायडलाइन्स. देयर आर लॉट ऑफ वेडिंग्स विच हॅव बीन पोस्टपोन्ड इन मंथ ऑफ फ्रॉम मार्च टिल ऑगस्ट सप्टेंबर. All those weddings will come starting in Goa, and this all will be small weddings with the generation of maximum 100 people. Looking into that aspect, there are a lot of opportunities coming in all sectors, all segments, including we have a lot of people coming by road and staying in the Goa or in the different areas. And I think in days to come, it will grow as gradually. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डिसेल्वा पणजी.